Buktin somliang kayon kurung ketang Viswas turun yetang Bapa mukar yetang Atmya satan Bapa Busung ketau tukar Atmya satan Bapa Busung ketau tukar बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं भावा भयणांनो आमकां ल्हानांतली व्हड करपाक आमच्या आवय बापायचे जायते योगदान आसा आयचो सेवा दोन ह्याच आवय बापायन आनी वडिलांक मान दिवंक आमकां हुस्कायता जेजूक हूत आपल्या आवय बापायक हालतो रावलो म्हूण पवित्र पुस्तक साक्षी दिता आमच्या आवय बापायन आनी वडिलांक मानान आनी रेस्पेदान लेखूंक आमकां ह्या मिसान देवाची कृपा मागुया आणि जायते पावटी आमी आमच्या आवय बापायक आनी वडिलांक मानान आनी रेस्पेतान लेखूंक चुकल्यांत म्हूण उडकून घेवन सगल्या आमच्या पातकांची दूख धरुया आनी बोगसणे मागुया आमची आवय बापूय आमचे पासत जायते त्रास काडटात आमच्या बरेपणा खातीर जायते त्याग सॅक्रिफीस करतात आमची वडिलां तांकां जिविताचो अनुभव आशिल्ल्यान आमकां मार्गदर्शन दाखयतात पूण कांय पावटी तांचे सांगणे आमी बऱ्या कानार घेतला तांकां अपमान केला तांकां मानान लेखूंक आमी चुकल्या आमकां बोगोस सोम्या काकुतकोर सुम्या काकलुतकोर क्रिस्ता काकुतकोर क्रिस्ता काकलुतकोर सोम्या काकुतकोर सुम्या काकलुतकोर सुर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं Amen. प्रार्थुया भाग्यवंत जेरोम आमच्या आस्काऱ्याक फुडें घालून ताचे विणवणेन आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरुया देवा आमच्या मोगाळ बाबा भाग्योंचे रोमाक तुज्या यादनिकाक पवित्र पुस्तकाची गोडसाण तुवें चाकूंक दिली आनी ह्या तुज्या उतराचो कोतकोतीत मोग ताच्या काळजांत पेटोयलोय हें तुजें उतर जावं आमच्या बुकेल्ल्या ओतम्याक सुभाम पोसोन आमच्या तानेल्ल्या काळजांक जिवें उदक आमच्या जिणेच्या रस्त्यार पोरसोळी तूं वाड आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेसूचे नावे भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप भुरग्यानो सोम्याच्या एकवटान तुमच्या आवय बापायक मान दियात हो तुमचो कायदो बासावणी लायलोलो पयली आज्ञा ही तुज्या आवय बापायक मान दी आनी ही आसा बासावणी अशें तुका बरें जातलें आनी लांबावंक ह्या संवसारांत तुका मेळटलें आवय बापायनो तुमच्या भुरग्याक राग येवचो सोयेक दिवं नाकात सोम्याचे शिकोवणे प्रमाणे तांचो चुकी दाखोवन आनी बूद दिवन तांकां बरे देखीन वयर काडात गुलामानो ह्या संवसारांतल्या दोनयांक क्रिस्ताक जाल्ले पोरी भिरांतेन मानान आनी साद्या काळजांत खालती रावात
ते तुमकां पळयतात तेन्नाच तांकां खुशाल करूंक म्हूण न्हय, पूण क्रिस्ताची चाकरी कशी तुमी देवाक जाय ते सगळे काळजान तावन करात, देखून मनशा खातीर न्हय पूण सोम्या खातीर भार घेवन वावर करात। जण एकल्या गुलामाक तशेंच स्वतंत्र मनशाक आपल्या बऱ्या वावरा प्रमाणे सोमी मुजुरी दितलो म्हणून उगडास धरात। आनी तुमी दोनयानो हेच भाशेन तुमचे गुलामाक तरी चलात आनी तांकां बेगडावचे सोडात। कोणाचेच तोंडाक पळय नासतना तुमकां आनी तांकां एकाच भाशेन वागयतलो। स्वर्गार एक दोनी आसा म्हूण उगडास धरात। देवाचे उतरे। देवाचे गोड उपकार। आमचो जबाब जावन दी। दिल्ल्या उतराक सर्वेस्परा सदांच विस्वासी म्हणुया। दिल्ल्या उतराक सर्वेस्परा सदांच विस्वासी। तुवें रोसलाय ते सगळे तुका दिनवासून सर्वेस्परा। तुजे भूक तुजें वर्णन करूंक, तुजे राजवटकीची महिमा गाजोवंक आनी तुजी पदवी परगट करूंक। जबाब दिल्ल्या उतराक सर्वेस्परा सदांच विस्वासी। अशें सगळे मनशाक तुजी वृत्ती कोत्ता आनी तुजे राजवटकीची लोकलोकीत महिमा कोळीत जावं। तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज। पिणकेचे पिणकेक तुजी राज पदवी तोखता। जबाब दिल्ल्या उतराक सर्वेस्परा सदांच विस्वासी। उद्गार शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताची मोहिमेंत तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यात। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं। लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। ताचो आवय बापूय वर्साच्या वर्साक पास्क उत्सवाक जेरुसल्याक वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती उत्सवाक सदांचे भाशेन जेरुसल्याक गेली। आनी उत्सवाचे दीस सोंपल्या उपरांत परतून येताली तेन्ना ताच्या आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसल्यांत फाटीं रावलो। पूण तो वाटेच्या सांगात्या बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्यां दायऱ्यां आनी वळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो। तो मेळोना जातूच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसल्याक गेली। आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो। शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो। ताच्या आयकताल्या सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जबाबाचें मोठें अजाप दिसलें। ताका थंय पळयोवन ती अजाप जाली आनी ताच्या आवयन ताका म्हणलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, खोंती हुस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदताले हांव। आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसले। पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना। आनीक
तांचे बरोबर तो देंवून गेलो आनी नाजारेताक परतून आयलो. थंय तो तांकां खालतो रावलो. ताची आवय ह्यो सगळ्यो घडण्यो आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली आनी जेजू जाणवायेन पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडत वेतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, कोणाचोय वाडदीस आसा जाल्यार आमी त्या मनशाक दानां भेटयतात. वी गिव देम गिफ्ट्स. जेन्ना आमी ह्या संवसारांत जल्माक आयलीं तेन्ना त्या दिसाकूच देवान आमकां व्हडांतलें व्हड दान दिलें. God gifted us with our parents. आमची आवय बापूय जावन आसात आमकां देवाची देणी. आनी आमच्या आवय बापायनी आमकां विंचून काडल्यात. आमी आमच्या आवय बापायक विंचून काडूंक नात. We have not selected our parents, but our parents have selected us. कित्याक म्हणटा? आतांच्या काळार जायतीं जाण आवय बापूय आपल्या कुसव्यांतूच भुरग्याक सोंपयतात, पूण आमच्या आवय बापायनी आमचे सवें अशें करूंक ना. आतांच्या काळार भुरगें जल्मताच आवय बापूय भुरग्याक व्हरून डस्टबिनांत पासून घालतात, पूण आमच्या आवय बापायनी आमकां अशें करूंक ना. आतांच्या काळार भुरगें जल्मताच भुरग्याक व्हरून अनाथ आश्रमांत सोडटात, पूण आमच्या आवय बापायनी अशेंय आमचें सवें करूंक ना. आनी ह्या पासत हांव म्हणटा, वी हॅव नॉट सिलेक्टेड आवर पेरंट्स, बट आवर पेरंट्स हॅव सिलेक्टेड अस. आवय बापायनी आमकां विंचून काडल्यांत, आमी आवय बापायक विंचून काडूंक नात. आतांच्या काळार आवय बापायचो एकूच कंप्लेन, आनी ती म्हणटात आमचीं भुरगीं आमकां आयकोनात. आतांच्या आवय बापायची एकूच कंप्लेन, आमचीं भुरगीं आमकां मान रेस्पेतान लेखिनात. आनी मानामेंत चवथो मानामेंत आमकां सांगता, आवय बापायक आनी वडिलांक मान दियात. आनी ह्याच मानामेंताचेर आदारून आमी आमचो विशय घेतला आयच्या चवथ्या नोवेनाचो. तो म्हणल्यार आवय बापायक आनी वडिलांक मान दितले आमी गोवाय. मुखार बाबा भयणांनो, एक पावटी हांव कोणाचेय तरी एक बर्थडे पार्टयेक गेलो. आनी बर्थडे पार्टयेक तुमी सगळीं जाणात ते भाशेन स्पॉट प्रायजीस आसतात, सरप्रायजीस. आनी तो कोण गेमी ऑर्गनायज करतालो ताणें अशें म्हणलें, कोणाच्याय बोळसांत जरी तर आवय बापायचो फोटो आसा जाल्यार घेवन येयात. एकलो मनीस धांवत गेलो आनी आपल्या बोळसांत आशिल्लें आपल्या आवय बापायचें चित्र ताणें ताका दाखयलें. ताकाय इनाम मेळ्ळो. आनी तेन्ना हो गेमी ऑर्गनायज करतालो ताणें त्या मनशा लागीं विचारलें, तूं हो फोटो तुज्या आवय बापायचो तुज्या पर्सांत वो वॉलेटांत कित्याक दवरताय? आनी तेन्ना त्या मनशाचो जबाब जालो, कित्याक हांव म्हज्या आवय बापायचो मोग करतां. मुखार बाबा भयणांनो, आयज आमी आमकांच विचारुया, हांव म्हज्या आवय बापायचो मोग करतां काय? हांव म्हज्या आवय बापायक मानान आनी रेस्पेतान लेखतां काय?
आयज शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां जेजू आनी ताची आवय बापूय जुजे आनी मारिया. जेन्ना जेजू देव मंदिरांत सांडलो तेन्ना आवय बापूय सोदूंक गेली आनी मेळ्ळो तेन्ना जेजू तांच्या सांगाता आपल्या घरा परतलो आनी तांकां खालती रावलो म्हूण पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणजे खालती रावप म्हणल्यार आपल्या आवय बापायक मानान रेस्पेतान लेखप. जेजू देवाचो पूत जावन आसलो पूण तरूय आसतना आपल्या आवय बापायक तो मानान रेस्पेतान लेखता, तांकां तो खालती जाता. आमच्या जिवितांत भितर सरुया. आमच्या जिवितांत भितर सरलीं जाल्यार आमी पळयता भाग्यवंत पावलो आमकां आपल्या चिटींत सांगता तुमच्या आवय बापायक मानान रेस्पेतान लेखात. तुमी जरी तर तुमच्या आवय बापायक मानान रेस्पेतान लेखतलीं जाल्यार तुमकां लांब आमकां मेळटलें, तुमचेर देव आशिर्वाद घालतलो. अशें आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्यवंत पावलो एफेसकारांक बरोवन आमकां संदेश दिता. तर मुखार बाबा भयणानो, कित्याक आमी आमच्या आवय बापायक मानान रेस्पेतान लेखूंक जाय हो प्रश्न आयज आमी जबाब दिवचो आसा. 3 कारणांक लागून आमी आमच्या आवय बापायक मानान रेस्पेतान लेखची गरज. पयले सुवातेर देवा उपरांत आवय बापूय येतात. आफ्टर गॉड parents take the place in our lives. देवा उपरांत आवय बापूय देखून आमी आमच्या आवय बापायक मानान रेस्पेतान लेखची गरज. स्वर्गार देव जाल्यार संवसारांत आवय बापूय. आनी जरी तर आमी पळयलां मानामेंत 3 मानामेंत पयले देवाक सोर जातले मानामेंत. चवथो मानामेंत आवय बापायक लागतलो मानामेंत. आनी हांव चिंततालो कित्याक हो चवथो मानामेंत चवथो घातला, 5वो कित्याक घालूंक ना, 6वो कित्याक घालूंक ना, 10वो कित्याक घालूंक ना. आनी जबाब म्हाका मेळ्ळो म्हज्या नियाळांत, तो म्हणल्यार देवा उपरांत आवय बापूय. आनी ह्या पासत मुखार बाबा भयणानो, आमी आमच्या आवय बापायक आमी रेस्पेतान आनी मानान लेखची गरज. दुसरे सुवातेर दुसरें कारण आमच्या आवय बापायक मानान रेस्पेतान लेखूंक म्हणल्यार आवय बापायचो जागो कोणाच्यानूच घेवंक जायना. पेरंट्स आर इरिप्लेसेबल, दे कॅनॉट बी रिप्लेस्ड. आनी ह्या खातीर आमी आमच्या आवय बापायक मानान रेस्पेतान लेखूंक आयचो सेवा धर्म आमकां उस्कायता. जरी तर कसली वस्त आमच्या घरांत मोडली आमी ती रिप्लेस करता, दुसरी हाडून बसयता, ती भायर मारता. कोणूय फ्रेंड म्हजे लागीं उलयना जाल्यार आमी दुसरे फ्रेंड करतात. बट पेरंट्स आर इरिप्लेसेबल, तांचो जागो कोणाच्यानूच घेवंक जायना. आनी ह्या खातीर तांचे दोळे उक्ते आसतनाच तांचो आमी मोग करुया, तांकां मानान रेस्पेतान लेखुया. आनी तिसरे सुवातेर आमची आवय बापूय आमचे परस व्हड, आमचे परस ती अदीक जियेल्यांत म्हूण जाणो जावन तांकां आमी रेस्पेद दिवची गरज. घोडेक आमचे आवय बापूय तितलें मोबायलाचें लॅपटॉपाचें तांकां समजोचें ना. घोडेक थोडी आवय बापूय नेणार, तांकां बरें शिकोवप ना. घोडेक आमची आवय बापूय आतां जाणटी जाल्यात, पूण जाणो जावया ती आमचे परस व्हड, आमचे परस अदीक वर्सां ती जियेल्यांत, तांकां जिविताचो अणभव आसा. कितें बरें कितें वायट तें ती जाणात. लॅपटॉपा परस मोबायलार येतल्या जाणवाये परस तांची जाणवाय अदीक व्हडती. आनी ह्या खातीर आमी तांकां मानान रेस्पेतान लेखची गरज. तर मुखार बाबा भयणानो,
आयचो सेवा धर्माचो विशय आमकां सांगता आवय बापायक मानान लेखतले आमी गोवाय. आनी कोण तरी अशें म्हणटालो युअर पेरंट्स will not be perfect, but they have sacrificed their life to make your life perfect. तुझे आवय बापूय संपूर्ण न्हय, पूण तांणी आपल्या जिविताचे त्याग सॅक्रिफायस केल्यात तुझें जिवीत संपूर्ण करूंक. आनी ह्या पासत आयज भाग्यवंत जेरोमाक आमी फुडें घालुया आनी आमकां ताची मोजत मागुया. सदांच आमच्या आवय बापायक मानान रेस्पेतान लेखूंक आनी हीच कृपा ह्या मिसांतल्यान आमकां उतरेकुया. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुवें स्थापून आमकां भेटूंक फॉर्मायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समोरमून आमचो कायदो आमी पाळटना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कोर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोबे आसूं, आमची खाण जावं बारुया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा, थीर बोरवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्या कोतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती परगट्टा. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उंचसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय, उंचसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन गोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची.
तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सुमया जेजू आमी ओंडो खाता आनी कालसींतलें पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पोरगोट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीमेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावां भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इस्सागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां, सांत जुजे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन भावार्थान आमी उच्चारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आख्खांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटवी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तुंच तिका एकवटान सांबाळ. सजियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आपल्या आवय बापायक खालती रावलोलो जेजू हो पळे आसा. ह्याच जेजूक शिवतात आनी आमच्या आवय बापायक खालती जातात. तांकां मानान रेस्पेतान लेखतात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
आत्मीक कोम्याव मोच्या जेजू बो पवित्र संस्कारान सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान जेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे बो अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूंक म्हाका केदीस निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सुर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोट आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवंत जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फोड जावं दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सुर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नोवेनाचे मागणे. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, जेजू तुज्या अपुरबायेच्या पुताचे नांवी पवित्र आत्म्याचे पोदवेन आनी कृपेन आमी तुका वंदिता आनी दिनवासता आनी तुका आमच्या त्रित्वी देवाक आमचें समर्पण करता. जेजू आमच्या सुम्या आनी सोडवंडारा भाग्योंत जेरोमा पोरी पवित्र पुस्तकाचे मोगी आमकां कोर. दिसपट्टी देवाचें उतर वाचून तुका ओदीक ओदीक आमी ओळखूंक पावूं आनी तुज्या मार्गदर्शना पोरमोणे आमचो भावार्थ जिवाड सांबाळून आमचे फुडले पिळगेक पसरावंक आमकां तूं कृपेन भोर. पवित्र आत्म्या, तूं प्रमाणीकपणाची जोर दर एका फिरगोजकाराचेर तांच्या कुटुंबाचेर तुजे कृपेन बोल्लोली बेळसावां देवय. आमचे घोराबे तुजे भोक्तीन पवित्र कोर. आमच्यो ल्हान क्रिस्ती समुदायो भावार्थान ओकोंड बोरवशाच्या जिवाळायेन आनी मोगाच्या एकचारान तिराय. आंकवार मारी सर्गींचे माई, आमकां सदांच तुज्या आसऱ्या काळ बाळगून दवर. सगळ्या वायटा विघ्नांतलीं, कोरोना व्हायरसाचे पिडेंतलीं आनी पातकांतलीं आमकां निवार. आमच्या दिसपट्ट्या गरजांनी अदीक करून दूख कोश्ट आनी सोकोश्टां वेळार तूं आमकां पाव आनी बापाचो सुभाम आशिर्वाद आमकां मेळय. ह्या वेळार गुप्ती आमच्या मना काळजांतल्यो खाशा गरजो भाग्योंत जेरोमा उदेशी देवा मुखार दवरुया. हे सगळे आमचे आवडे देवा बापाक उबारून आमचो बापाचो आशिर्वाद मेळोवया आनी बाराबोर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनींत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोश दायसा ओस्ट्रिया मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. देवाची माई, आम पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या भाग्योंत जेरोम आमचे पासत विनोदी कोर.
सांजेरोम आमच्या आस्कार्या पवित्र पुस्तकाच्या मोग्या सांजेरोम आमच्या आस्कार्या पवित्र पुस्तकाच्या मोग्या देवा उतर वाचूंक शिकोय देवा मोगान काळसा पेटोय देवा उतर वाचूंक शिकोय देवा मोगान काळसा पेटोय ताळण्याचेर झुजूंक शिकोय भाव भयणांक स्वर्गार पावोय ताळण्याचेर झुजूंक शिकोय भाव भयणांक स्वर्गार पावोय सांजेरोम आमच्या आस्कार्या पवित्र पुस्तकाच्या मोग्या सांजेरोम आमच्या आस्कार्या पवित्र पुस्तकाच्या